माझें नांव अनिल केरकर, हांव एक समक्षो आनी मेन म्हणजे नीज गोंयकार। आयज असेंब्ली आमची चालू आसतना गोंयाची असेंब्ली चालू आसा ते असेंब्लीन 40-41 आमदार बसता, मिनिस्टर बसता, जाल्यार ते आयज तितलो एक आमदार असो उलयता गोंयकारांचो कांयच फायदो ना म्हणटा तो। गोंयकारांचो फायदो ना, गोंयकार ट्युरिस्ट गाडयेकारांचो फायदो ना। आनी तुमी जे खंयसून महाराष्ट्राचे हाडल्यात, कर्नाटकाचे जे गाडयो हाडल्यात तेजेर गोंयान फायदो आसा रे? तो फायदो तुमकां, आमकां गोंयकारांक कितें मेळटा? आयज गोंयकार वोटींग करता म्हण तूं ते खुर्चेर आसा, तूं गोंयकार रे? हांव विचारता, त्या माविन गुदिनो विचारता, तूं बाबा गोंयकार, नीज गोंयकार तूं? तूं असो येवन थंय रावला आनी ते इलेक्शन निवडून येयलें आनी तूं गोंयकार म्हणटा रे? आनी आमकां गोंयकारांक तूं कमी लेखता म्हणजे तूं तुज्या जिवाक समजताय कितें रे? अरे गोंयकार म्हणजे कोण? आयज गोंय कोणाचें रे? कोणाच्या बापायचें न्हू, गोंय आमचें, गोंयकार नीज गोंयकारांचे गोंयकार, हें लक्षांत दवर। तूं आयचो असेंब्लीन जो पोट भरताय तो गोंयकारांचे खुस्तार मरे। तुका पयली तिकेट गोंयकारान दिल्ली मरे आनी तुका पयलो निवडून गोंयकार हाडलेलो, हे म्हागेर लोकांनी हाडूंक नासलो रे। आनी हे ज्यो तुमी एपाच्यो गाडयो हांगा चलयतात पळय, त्यो भायल्यो तेंच्यान तुका निवडून हाडूंक ना रे। आयज 2 एअरपोर्ट तुमी बांदल्यात रे, पूण गोंयकारांक कितें फायदो आहा रे? आयज गोंयकारांची हेची मोपाची जमीन घेतल्यात मरे, थंय तो व्हडलो एअरपोर्ट बांदल्यात मरे, कामाक कोण आहात रे? आनी तूं गोंयकारांक आमच्या रस्त्यार घालून तूं गोंयकारांचो कांयच फायदो ना म्हणटाय? आनी हे आमची गोंयची जनता उगी कशी रावली रे? अरे त्यांनी ड्रायव्हरांक म्हटलें गोंयकार शब्द घेतलो, गोंयकार म्हणजे गोंयकार अभिमान असो घातले। जे BJPचे जे कार्यकर्ते आहात ते जे BJPचे वावरतात तांकां असो घायले अक्कल, पूण म्हाका दिसता हे सारखे मेल्लेवाडीचे कशे की आयज योग मनीस, एक आमदार, एक मिनिस्टर आयज आमच्या गोंयकारांचे नांव पिड्यार करता, जाल्यार कोणाक हिम्मत ना। हांव रावलो कितें इतले दीस पळोवपाक कितले ती आमच्या गोंयकारांची मर्यादा आहा ती, जाल्यार हाका कळ्ळी हे नामर्द आसात, हे गोंयकार मर्द न्हू। कित्याक आयज ह्या आमच्या माविन गुदिनो सारकेलो मनीस आयज गोंयकारांक अशी उतरां दिता, जाल्यार आमच्या गोंयकारांचे उरले कितें रे? ह्याच्या आदी दीपक ढवळीकरांनी म्हटलेली MG खातीर, MG काडून भायर म्हणा म्हणून कोण येयलो सांग पळया? आमचो नितीन गडकरी, तरी त्या ढवळीकरांक कांयच ते उलोवंक नासले। तशें आयज माविन गुदिनो हे म्हणले फाल्यां आमकां रस्त्या वेळेर घांटी मारतले, तेन्ना गोंयकार कितें करतले? त्या खातीर हांव गोंयकार सांगता, हे जे तुमी हे ज्यो तेणी सांगला गोंयकार ड्रायव्हरांक म्हणो या गोंयकारांक म्हणो, पण शब्द एकूच जाता, तेजे माफी मागूंक लावया मरे, सरा मरे रस्त्यार, देवा मरे रस्त्यार, ते तुमकां दिवंक करूंक जायना काय म्हणटा हांव। तूं माविन गुदिनो कोण रे? तूं कोण रे गोंयचो? तो आमचो मुख्यमंत्री कोण रे? तेच्या फुडें जे उलयता तो खुर्चीचो मुख्यमंत्री आमची गोंयची सांबाळता, तेंचे छडप करूं नाका आसलो? चलो काय म्हणटा हांव, बाकीचे आमचे आमदार बेश्टे बोबो मारतात, पूण आयज गोंयकारांची जेन्ना तेणी गोंयकारांचे जेन्ना उलयलो तेन्ना एकाय गोंयकार अभिमान ना जालो अशें तरी म्हाका दिसता। म्हणजे हे आसात ते गोंयकार न्हू, हे कोण रे अशे भायले कोण रे आसतले म्हणून गोंयकार, आमी गोंयकार नीज गोंयकार, आयज आमकां अभिमान आसा। आनी आयज हांव त्या जाग्यार जर आसलो असेंब्लीन जाल्यार हांव माविन गुदिनो की जेन्ना शिकयतलोच आसलो, पूण आमी ना थंय, हे लोक आमकां धाडिनात, आयज ते फटींग मनशांक धाडटात आनी फटींग म्हणजे आमच्या गोंयचो सत्यानाश करूंक बसलेले आसा। तेन्ना हांव गोंयकारा कडेन परतून उलो मारता, पळया उठात जागे जायार, कोणूय आसो, पक्ष आसूं ना पक्षा भायर आसो, पूण अशे जेन्ना शब्द वापरतात तेन्ना गोंयकारांक उठोवन तांकां जाप विडोवन तांकां सांगून तुमी रिजायन दिवन घरा बसात म्हणून, पूण गोंयकारा बद्दल कांयच उलोवन खपोवन घेवं नाका इतलेंच सांगता। आनी खरें जर तुमी गोंयकार आनी गोंयकार जर तुमकां गोंयकारपण जर आसा जाल्यार तुमी आयज माविनाक आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याक हो प्रश्न विचार जाल्यार तूं आयज हांवें विचारलो तो तुमकां विचारपाक रायट आसा, तुमी विचारात, पूण सोडून पूण माविन गुदिनो लक्षांत दवर, जे तूं उलयलें न्हू हेका तुका माफी मागची पडटली, ना जाल्यार तूं खरें आमचे गोंयकार आसा न्हू, येता ते सगळे तुका तुजी वाट दाखयतले। कित्याक तूं डबल इंजीन मनीस, कित्याक तुजे आमी खूब आयकलां तुजो डबलूच आसा, सिंगल काय ना। तेन्ना तूं सिंगल जातलोय तेन्ना तूं गोंयकार जातलोय, डबल जाल्यार तूं डबलूच उरतलोय, तूं गोंय भायरूच उरतलें, लक्षांत दवर। तेन्ना हे बद्दल तूं सॉरी मागशीत जाल्यार आमचे गोंयकार तुका हे करतले। तूं गोंयकार कांयच हेजे ना, म्हटलेच कशे हो शब्द आमकां लागलो, ड्रायव्हरांक म्हण ना सादे पिकारे आमच्या गोंयकारांक म्हण, पूण म्हटल्यार तो म्हटलाय, हेच्या बद्दल आमी तुका कशेंच माफ करचे ना, आनी जेन्ना तुका माफ करची हे सांगून मागीर 2 शब्द पुरे करता।